अध्यायी 26 इजाक गेरेरांत वस्ती करता. आब्राहामाच्या काळार पडलो दुकोळ न्हय आसता आनी एक दुकोळ त्या देशान पडलो. इजाक गेरेरांतल्या फिलिस्तियांच्या राया अबिमेलेका सरशीं गेलो. सर्वेस्पर इजाकाक दिश्टी पडून म्हणा लागलो, तूं इजिप्ताक वचनाका. हांव तुका दाखयतलों त्या देशांत राव. ह्या देशांत तूं परको कसो वस्ती कर. हांव तुजे सवें आसतलों आनी तुजेर आशिर्वाद घालतलों. तुका आनी तुजे संततीक हो सगळो देश हांव दितलों. तुज्या बापायक दिल्ली बसावणी हांव तीर सांबाळटलों. मळबाच्या नेकेत्रा परी तुजी संतत हांव वाडयतलों आनी हो देश हांव तांकां दितलों. तुजे आनी तुजे संतती उदेशीं सर परजांचेर हांव आशिर्वाद घालतलों. कित्याक आब्राहाम म्हाका विधेय जावन चल्लो आनी सर्व म्हज्यो आज्ञा, म्हजे उपादेश, म्हजे नियम आनी म्हजे कायदे ताणें पाळ्ळे. अशें इजाकान गेरेरांत वस्ती केली. थंयच्या मनशांनी ताचे बायले विशीं विचारलें तेन्ना ती म्हजी भयण म्हूण ताणें सांगलें. रेबेक्का भोव सोबीत आसली आनी ती आपली बायल म्हूण सांगल्यार आपणाक थंयचे मनीस जीवशी मारतीत म्हूण तो भियेलो. थंय सबार दीस रावल्या उपरांत एक दीस फिलिस्तियांच्या रायान अबिमेलेकान जनेलांतल्यान भायर दिश्ट घाली आनी इजाक रेबेक्काक पोश येता तें पळयलें. अबिमेलेकान इजाकाक आपोवंक धाडलो आनी म्हळें, हां, ती तुजी बायल? ती म्हजी भयण म्हूण तुवें कित्याक सांगलें? इजाकान जाप दिली, तिका लागून म्हजो जीव हांव होगडायन म्हूण हांवें चिंतलें. अबिमेलेकान विचारलें, आमकां अशें कित्याक केलें? म्हज्या मनशां पैकी कोणायकी तुजे बायले सवें न्हिदूंक सलीस आसलें. अशें आमच्या अपराधाक तूं जबाबदार जातय. देखून अबिमेलेकान आपल्या सर्व लोकांक सत्राय दिली. जो कोण ह्या मनशाक वा ताच्या बायलेक वायट करता ताका मरणाची शिक्षा मेळटली. इजाकान त्या प्रदेशांत बीं ओंपलें आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें. कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचें धनदिरवें दीस वेता वेता चडत आयलें आनी तो भोव गिरेस्त जालो. ताचे कडेन बकरे, गोरवां आनी सबार चाकर आसले. हें पळोवन फिलिस्तियांक मोसर जालो. ताचो बापूय आब्राहाम जिवंत आसतना ताच्या सेवकांनी खणलेल्यो बांयो फिलिस्तियांनी माती भरून बंद केल्ल्यो. अबिमेलेकान इजाकाक सांगलें, आमचे थावन पयस वच. तूं आमच्याकी चड बळिश्ट जालाय. देखून इजाक गेलो आनी गेरेराच्या फालक्यांत ताणें तंबू मारलो आनी थंय वस्ती केली. ज्यो बांयो आब्राहाम जिवंत आसतना ताच्या सेवकांनी खणलेल्यो आनी ताच्या मरणा उपरांत फिलिस्तियांनी भरिल्ल्यो त्यो इजाकान उक्त्यो केल्यो. आपल्या बापायन दिल्लींच नांवां इजाकान त्या बांयांक दिलीं. इजाकाच्या सेवकांनी फालक्यांत एक बांय खणली आनी तांकां झरीचें उदक मेळ्ळें. गेरेराच्या गवळी इजाकाच्या गवळ्यां लागीं झगड्याक देंवले. तांणी म्हळें, हें उदक आमचें. देखून इजाकान ते बांयक एसेक म्हूण नांव दिलें, कित्याक थंय तांणी ताचे कडेन झगडें केल्लें. इजाकाच्या सेवकांनी आनी एक बांय खणली आनी ते बांय विशीं झगडें जालें. देखून तिका सिट्ना म्हूण नांव दिलें. थंय थावन तो मुखार गेलो आनी एक बांय ताणें खणली. ह्या बांय विशीं कांय झगडें नासलें. देखून तिका रेहोबोत म्हूण नांव दिलें. ताणें म्हळें, सर्वेस्परान आतां आमकां विस्तार सुवात दिल्या आनी ह्या देशांत आमी सुफळ जातल्यांव. इजाक बेर्शेबांत. इजाक थंय थावन बेर्शेबा गेलो. ते रातीं सर्वेस्पर ताका दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, हांव तुज्या बापायचो आब्राहामाचो देव. भियेनाका, हांव तुजें सवें आसां. म्हज्या सेवका आब्राहामाक लागून हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलों आनी तुजी संतत वाडयतलों.
इसाकान ते एक वेदी बांधली आणि सर्वेस्पराचें नांव उलो मारलें आनी ताच्या सेवकांनी एक बांय खणूंक सुरू केली. एक दीस गेरेरातावन अबिमेलेक आपल्या मंत्री आहुजाता सवें आनी सेनापती पिकोला सवें इजाका सरशीं आयलो. इसाकान तांकां विचारलें, तुमी कित्याक म्हजे सरशीं आयल्यात? तुमी म्हजे दुस्मान आनी तुमच्या प्रदेशांतलो म्हाका तुमी भायर घाला. तांणी जाप दिली, सर्वेस्पर तुजें सवें आसा म्हूण आतां आमी जाणाव. तुजे आनी आमचे मदें एकामेकाक सोपूत दिवन एक करार करूंक जाय म्हूण आमी चिंतलां. जशें आमी तुका कांय वायट करूंक ना, तशें तूं आमकां वायट करचो न्हय. तुका आमी अभिमानान पळयलां आनी समाधानान तुका भायर वचोंक सोडलां. तूं आतां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेलो मनीस. इसाकान तांकां एक जेवण दिलें. ते जेवले आनी पियेले. दुसऱ्या दिसा सकाळीं तांणी एकामेकाक सोपूत दिलो. उपरांत इसाकान तांकां तांचे वाटेन धाडलें आनी ते समाधानान फाटीं गेले. त्याच दिसा इसाकाच्या सेवकांनी आपणे खणलेले बांय विशांत ही खबर दिली, आमकां उदक मेळ्ळां. ताणें ते बांयक शिबा म्हूण नांव दिलें. देखून आज पर्यंत त्या शहराक बेर्शेबा म्हूण आपयतात. 40 वर्सां प्रायर एसाव बेएरीचे धुवे जुडिता कडेन आनी हित एलोनाच्या धुवे बासेमाता कडेन लग्न जालो. तांचे वरवीं इसाकाची आनी रेबेकाची जिणी कोडसाणेन भरली.